आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. आणि संसार रचलो हो वाव पळोवन देव संतोसलो. शेवटाक देवान अपुरबायेन मनशाक रचलो, दादलो आनी अस्तरी रचली. ह्या मनशाक ताणें आपल्या उतरांतल्यान आनी हाताच्या वावरांतल्यान रचलो. ही रचना पळयतच देवाक एकदम बरें दिसलें. देव आनी मनीस बरोबर कशी जियेताली. एक खेरीत सोयरीगत देवा आनी मनशा मोदें आसली. पातका उदेशी मनशान देवाची आज्ञा सोयरीगत मोडली. पातका वरवीं मनशाच्या काळजाची, मनाची, भावनाची, कुडीची शांती बिगडली. मनशाचे कोश्ट खुरीस सुरू जाले, पूण जेजू आपल्या खुर्सांत पडलोलो मनशाक उबारलो आनी सोडवणेच्या रस्त्यार चलोवंक देख दवरली. कुटुंबान जेजूक आमी आपणायता आनी जेजूची वाट शिकता. तर आयज ह्या नोवेनांत वांटो घेताना आमच्या कुटुंबीक जिविताचे खुरीस जेजूच्या खुर्सान जैत मेळोवंक बापा लागीं मागुया. खुरीस कुटुंब आमच्या फामिलीन खुरीस आयल्या आनी गुणगुणल्या मनशाचेर देवाचेर तर तुमच्या पातकाचे बक्षणे मागली. काटे आमकां कांटो तोपल्यार आमकां दुखता, रोगत येता. हो कांटो कुडींत तसोच दवरलो जाल्यार मातयेक जावन सणसणटा. तो कांटो विकालो जावन कुडीचो सांदो कुसूंक पासूंक शकता. आमच्या आत्मीक जिवितांत पातकाचे जायते कांटे रोमलेले आसात. ह्या कांट्या वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत घायाळ जालां, दुखवलां आनी कुसूंक पावलां. ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकाचें दूख धरुया. कोणाक दुखयल्यान तांचो उगडास करुया आनी एकामेका लागीं आनी देवा लागीं बक्षणे मागुया.
प्रार्थुयम मागणी या अल्तारा मुखार दवरी आमचे खुरीस आमचे सगळे जिविताचे कांटे आमच्या गौरवांतल्या कांटे आयज ह्या अल्तारा मुखार हाडी आमचो पिडा रोग ह्या अल्तारा मुखार हाडी जायतीं जाणां आमचे मदलीं पिडा रोगांक लागून कश्ट वतात तांचे पासत मागी सगळ्या पिडेस्तां पासत मागी आयज आमची गिरी सांवळटाची रोमार आयज आयल्या सांफ्रांस्काच्या पांयाशी आमचे फेरगोजे पासत मागी प्रितीच्या बापान पडलेल्या मनशाक लाग उबारून तुज्या पुताक जमनीत हांवन उबारसून आनी ताणें पुरसाचे वळवळीन आनी हीणपण भोगचें म्हूण अगणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायलें हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटो आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगात तुजें सासणीक सूख बगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नवरुदायेन मागता तेच आमच्या सोमियाच्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं खरो देवचे सभेक पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासना लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्यावेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली वाटेर लोकांक पुरो जाले ती देवाचेर आनी मोइसेसाचेर आड उलोवंक लागली कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली ह्या अरण्यांत आमी मोच्याक हांगा उंडो ना उदकूय ना पोट बरो ना तसले तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे सोरोप धाडले लोकांक साबून तांणी इस्रायलेतांचे जायते जाणांक जीव काडलो लोक मोइसेसाक सांगूंक आयलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केले सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचे म्हूण तूं आमकां आमचे खातीर विनोदी कर मोइसेसान पोरचे खातीर विनोदी केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो म्हणटोच मोइसेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो आनी जोर तोर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो देवाचे उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नये परतून म्हणुया सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नये म्हजो उपदेश जीत दिवं नायक म्हजे पोरचे हांव सांगूंक बेता ताका कान दी ओपारींनी खबर सांगता पुर्विल्ले गूढ तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापेक कोत्ता आमचो जबाब
सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूंक नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजान तावन ताचें शीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें खडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारूक म्हूण तांकां उगडास येतालो. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूंक नये. पूण तोंडा पुरते मात तें तांचें उलोवप. तांच्या ओंठांचीं उतरां फोडकिलीं. ताका दिल्लें उतर काळजान तीं सांबाळिनासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वासी ना जालीं. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूंक नये. पूण आपले बडे कोणवालायेन तांचे पातक ताणें बक्षिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग पोतून पोतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूंक नये. उद्गाराक उबी रावया. Solvespora, soy Solvespora, Solvespora, soy. Solvespora, soy Solvespora, Solvespora, soy. Cosa voi racicati, un coro Gesù bello, ora Solvespora, soy Solvespora, Solvespora.